माझे नाव आसा कुंदन सावंत। हांव पेडपट प्रोग्रामाक सुपर रावता। जाल्यार आमी घर बांदून 1990 घर बांदलेले। घर बांदल्यार आमी रेसिडेंट वापस आमी सगळे रहिवासी 20 कलमीचे रावपी आसा पळय, सगळे 20 कलमी रहिवासी आसा। तर आयज ह्यो पत्रकार घेवपाचो परिशद म्हटल्यार एक इन्सिडंट असो जालो की ह्यो आतां जावन आसलो। ह्यो इन्सिडंट आसा एका वर्सा पयलींचो आसा। झगडी मॅटर आसलो शेजाऱ्याचो। शेजाऱ्यान झगडी जावन तेंचे कितें जावन तेंच्या भितर मिसअंडरस्टँडिंग कितें जावन मागीर थंय तेंच्यांनी तेंचेर कंप्लेनी घातल्यो। कंप्लेनी घालता आसतना कितें मागीर ग्रामसभा इश्यू येयलो। ग्रामसभा इश्यू ग्रामसभाचेर आमी ग्रामसभेचे विशय मांडलो। बाबा रे कशें कितें फुडें आनी करता आसतना हांव नको कसलें राजकारण करता ते। आमचो आमदार बीन आसा, आतां आमदार आयज ना, आमदार 2018च्यान आमच्या परवरी मतदारसंघात काम करीत आसा, विकास केलेलो सगळें कितें आसा। सगळ्यांक घेवन बरोबर आमचे पंचायत आसा, जे आमचे कोण परवरकार आसा सगळ्यांक घेवन वांगडा घेवन करता। हेतून राजकारण भेदभाव करूंक येवना राजकारण। आमचो आमदार तो मंत्री जालो, ह्यो तिसरो टर्म आसा। हांव नको कसलें राजकारण करता पळय ते, जाल्यार हांव एकूच विचारूंक शकता। फर्स्ट थिंग म्हटल्यार आमी ग्रामसभा इश्यू येयलो। ग्रामसभा आमी गेले, ग्रामसभा आमचे कोणाचे सगळे कंप्लेंट तेंका आमी सगळ्यांक घेवन गेले। आमकां दिस आमी आयटीएमाक जेन्ना इश्यू केलो आमी आयटीएमाक हेजे कडेन पंचायती आमकां शोकेस दाखयली, बाबा हे तुमचे कंप्लेंट आसा हायलायट केल्या तुमचे आसा। आमी दुसरे ग्रामसभाक गेले की आमी तेंचे जालें की तेंच्यांनी आमचे हावस नंबर मेन्शन केले। हांव म्हणटा हावस नंबर तेंचा मेन्शन करता म्हणून जे दुसरे आनीकूय घरां आसात ते आमचेर अन्याय कित्याक? म्हाका जर दिसता की सिलेक्ट आमी जितता तेंचे अशें नोटेड केलेलें आसा। आनी जेन्ना कंप्लेंट करता आतां ते म्हणटा पळय आमी कंप्लेंटार पळय आमचो आमदार कंप्लेंट करता दिशाभूल करता अशें तो उलयतात। जाल्यार हांव मागता हे हांव प्रेसा कडेन दाखयता, शोकेस करता की हे परवरीन वेलफेअर फाउंडेशन स्टोर आसा पळय त्याच्या वांगडा तेणी फर्स्ट कंप्लेंट केल्ली की 20 पॉयंट सगळे जे कितले 200 घरां कितले तेचे आसा सगळी इलिगल म्हणटा तेणी केल्ली। हांव म्हणटा तेणी इलिगल केल्ली जाल्यार सगळें करता आसतना तेच्या वांगडा कोण तेचे जे कोण आसले तेजे फाउंडेशन आसले पळय न्हू तेंच्यांनी हांव दाखयता हायलायट करता की तेंच्यांनी जे कोण तेचे आसा तेंच्यांनी सायन मारलेली आसा की आमी 20 पॉयंट इलिगल एकटोच ना कंप्लेंटार। हेतून कंप्लेंट करपी खूब जाण आसा। ह्यो जालो परवरीन ह्यो वेलफेअर फाउंडेशन लोक ह्यो जालो आसलो ह्यो लास्ट टायम कॅन्डिडेट आसा परवरचो कॅन्डिडेट आसा तो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट तेणी कॉन्टेस्ट केला। आयज पडला म्हणून कितें हांव तुका खंय राजकारण करता कित्याक आमी जो रोहन फाउंडेशन सपोर्ट केला म्हणून तो आमचेर अन्याय करता। आनी तेच्यावर मेन कोण आसा हे दिलेश चारी लागून तो आमकां सगळ्यांचेर तेंकां गाजर करून सोडल्या। मॅटर आसलो शेजाऱ्याचा आख्या वाड्याक कितें करता तर सगळ्यांचेर राज्य आसलें। ह्यो एक जालो। सेकंड जालो ह्यो जालो निलेश चारी पण ह्यो आतां तो म्हणटा की आपल्याचेर कंप्लेंट केला म्हणटा शेजारच्या कडेन पण ह्यो आसा कंप्लेंटार आख्या गांवचेर घातले तेणी म्हणजे कोण आमच्या गांवांत 64 लोकांचेर घातले। सेकंड जालें। तिसरो आसा अनिल पेडणेकर ह्यो तिसरो आसा। तशेंच पळय प्रदीप नायक म्हणून आसा हे तेंचे सगळे ह्यो प्रदीप नायक आसा। तशेंच ह्यो आसा चवथो आसा योगेश माशेलकर म्हणून हे तेंचे सगळे युवा वेलफेअर फाउंडेशनचे जे कोण मेंबर आसा तेंचेर आमच्या कंप्लेनी घातलेली आसा। कित्याक म्हणून कंप्लेनी आमचे 60 लोक कित्याक घातनाय म्हणून घालता सगळे बोलेन सोर तुवें 20 पॉयंट बाबा इलिगल ती म्हणचे आसले ते तेका आमी तुका मान्य करता बाबा तूं राजकारण करता आतां म्हणटा खंय कितें अशें न्हू तशें कितें आतां एक विशय करता आसता आतां एक विशय करता पण आमी कितें आसा आमी आमचे 20 कलमीचे कोण आसा रहिवासी आमी समक्ष आसा सगळे एक पण आसा। आमी कशें की आयजकालूय घेवन हांगा रावोंक ना ते आमच्या पयलीं म्हूण रावले अशें आमी परवकार आसा की आमकां भंय ना की आमचो आमदार कितें करता जावं आमदार आमचे पंचायत मेंबर सुद्दां आमचे सगळे आसा जे पंचायत बॉडी आसा सगळे आसा जे आमच्या कडेन आसा सगळे आसा हेतून कांय दुबाळ ना। पण हांव नको तुमी हे 64 घराचेर राजकारण कित्याक करता? कोण आमकां हायलायट करूंक जाय की आमी हें करता तें करता। आतां म्हणटा कितें तरी आनी कितें उठयता की ही घरां कितें तरी रेग्युलरायज करचें अशें कितें तेंचें म्हणटा तो। अरे तूं कंप्लेंट करतली तुमीच आनी आमदाराचेर आरोप कित्याक करता? तुमी तर तुमकां सगळें करचें जालें मेळोन करचें जालें सगळें जाल्यार सगळो गांव इतलें करचें न्हू आसलें। म्हाका दिसता की खंय तरी वायट दिसता की हेतून अशें नांवां सिलेक्टेड करून कितें केलें। आमकां पयलो प्रश्न आसा पयलो प्रश्न निलेश आनी आमकां उत्तर दिवपाक जाय आमचेरूच कित्याक बाबा तुज्या हेतून आमी कितें केल्लेलें आसा आमी तुजें कांय करूंकूच ना न्हू आमी करता तुजें करतले प्रश्न आसलो तेंचो मॅटर आसलो। हेतून सगळ्या लोक काय करता की आमकां अशें न्हू की आनी आमी भिवपी मनीस न्हू की आमी म्हणटा आमचे बाबा घरदार आसा कितें आसा कोणी आमी हें ना अशें हांव तुका रिक्वेस्ट करता की हे आमी हे जर म्हाजे हिशोबान जाल्यार आमी हें ओगी रावचें ना। मी हाजी इब्राहिम आगा सुकूर 20 पॉयंट कॉलनी आज 40 वर्ष जाले मी इथं राहतो आणि असे सुडाचे राजकारण या 20 पॉइंटामध्ये
कधीच पाहिलेलं नाही. आज हे काय राजकारण चाललंय ते आम्हालाही काय काम उचलले नाही. तेव्हा मी तुम्हाला एकच सांगू शकतो की हे जे निलेश जे आमच्यावर केस घातलेली आहे ती केस त्यांनी काय म्हणून घातलेली आहे आमच्यावर. आज इथं 200 घरं असताना त्यांनी फक्त 60 घरांच्यावर केस का म्हणून घातलेली आहे. का आम्ही त्याचे दुश्मन आहे का काय आहे, काय सुधाचं राजकारण चालवलं आहे त्यांनी इथं. तेव्हा मी त्याच्याकडे विनंती करतो त्यांनी आणि चौकशी करावी इथं घरं किती आहे आणि काय म्हणून त्यांनी आमच्यावर हे प्रकरण लागलेले आहे आणि कोणाकोणाचे नवीन कोणाला आणून आमच्यावर सुगाचं राजकारण करत आहे. ही गोष्ट आम्ही 25 वाले खपवून घेणार नाही. तेव्हा त्यांनी आमच्यावर जे काही सुगाचे राजकारण असेल तर त्यांनी जरूर थांबवावे अशी मी त्यांच्याकडे विनंती करतो. हांव साची संदीप मांजरेकर, पंच मेंबर वॉर्ड नंबर 9. काल जो एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आहा तितून विकास प्रभुदेसाय हो काँग्रेसीचो पडिल्लो उमेदवार. आमचे कितें आसा, आमी सगळे वाड्याक सांबाळून आसा आमची पंचायत. आमी केन्ना कोणा कडेन भेदभाव करूंक ना. आनी आमचो आमदार जो पळय आसा मिनिस्टर श्री रोहन अशोक फॉटीक तेणें केन्ना लोकांक त्रास करूंक ना. तेणें सगळें कितें आहा तें बरेंच केल्लेलें आहा. इवन डेव्हलपमेंट सुद्दां बरें केल्लेलें आसा आनी सगळ्यांक आमकां सांबाळून दवरलेलें आसा. म्हटल्यार हे हांगा राजकारण कित्याक तयार करता तें आमकां कळना. आमचो वाडो आमी पळयतली, आमची पंचायत पळयतली, प्लस आमचो मिनिस्टर पळयतलो आनी आमचो मिनिस्टर आहा तो सगळे हितून समर्थ आहा हांगा सगळें सुरळीत करपाक. म्हटल्यार जे पळय विकास प्रभुदेसाय आहा न्हू तेणी ते फातोर्डेचो आमदार आसा पळय विजय सरदेसाय तेका हांगर हाडून हांगर पॉलिटिक्साचो खेळ खेळच्यो न्हू तेणी. आमी तेजे कडेन एकूच मागता कितें जाणा आमी जे पळय करता न्हू ते आमच्या लोकांच्या भलायकी खातीर करतली आनी त्या खातीर तेंचे कडेन मागता कितें ह्यो पॉलिटिकल इश्यू प्लस पॉलिटिक्स हांगर आमच्या वाड्यार 20 पॉयंटान घरांचेर आनी लोकांचेर खेळच्यो न्हू तुमी. आमी एकूच रिक्वेस्ट मागता आनी आमच्या सराच्या बद्दल कितें वायट उलोवच्यो न्हू आनी आमी पंचायत समर्थ आहा सगळ्याक त्या ती मागता हे जे कितें आसा न्हू ते तेंच्यांनी एंड करचे हांगरूच. थँक्यू. तशेंच आनी कोण येता तुम्ही आयत्या मेळोन नागोबाल करून आमकां दाखोवं नाका. कित्याक जर करतले जाल्यार तुमी कित्याक कंप्लेनी घातलेले आमचेर. तुमी करता म्हणटा तर कंप्लेनी कित्याक घातल्यो. आमी लास्ट टायम कंप्लेनी घातले आमी पंचायती इश्यू रायज केलो इश्यू करता मागीर तेंचे थंड लावलेलो. परत तांच्यांनी खूब कितें राजकारण खूब करपाक पळयता. हांव तुमच्या कडेन रिक्वेस्ट करता तुमी राजकारण करूं नाका. पयलीं समाज सेवक म्हणून तुमी पयलीं वावरा समाजकारण करा. तशेंच हांव हे कॉपी हे कितें फावंडेशन जो कोण कंप्लेन आसा पळय तेजे हांव प्रेसाक कॉपी दिता. तुमी मातशें हायलायट करचें म्हणून. थँक्यू. देव बरें करूं.